Let us bow our heads and pray. आमचे दोळे बंद करून मागणे करूया. Let us look into our own lives. आमच्या जिविताचेर नदर मारूया. Am I a person who is only praying and praying? हांव असलो मनीस जो फकत मागणे आनी मागणे आनी मागणेच करूंक Am I a बोल्लोलो person आसा? who is only in church attendance? ओ हांव फकत इगोर्जेकूच वो रितीराकूच भोंवता? Am I a person who is only doing the praise and worship and studying the word of God? ओ हांव फकत देवाची वाखाणणी करता आनी आख्खो वगत देवाचें पुस्तकूच वाचता? Or am I a person who is serving in the church? वो हांव वावर करता म्हजे इगोर्जेंत? Am I a person who is fasting quite often? ओ हांव म्हज्या जिवितांत परतून परतून उपास करता? All these things, are they strengthening you to pass the test? ह्यो सगल्यो वस्तू म्हाका गरजेच्यो, म्हाका घोटाय हाडपाक म्हज्या जिवितांत मोगान चलपाचें एग्जामीक. Have I made it a top priority to walk in unconditional love? हांवें सगल्याहून उंचलो पावंडो विचून काडला मोगान चलपाक? Which areas of my life I quickly get into offense? खंयचो भाग म्हज्या जिवितांत रोखडोच म्हाका राग येता आनी अकमानीत जाता? How quickly I get into offense in relationship? कितले सुडसुडीत हांव म्हज्या सोयरीगोतींत रागार जाता? Especially my loved one, how quickly do I get offended? किरीत भाशेन म्हज्या मोगाच्याच मनशां सोबे हांव कितले बेगीन How अकमानीत जाता? quickly I give room to Satan to destroy my life and my loved one's life. आनी हे भाशेन हांव रोखडो सोयेक दिता देंवचाराक रागार जावन देंवचाराक सोयेक दिता म्हजेर आनी म्हज्या घोराब्याचेर झोपय मारपाक. Ephesians chapter 6 says, finally, my brothers, be strong in the Lord. एफेसकारांचो आवेसूर 6 म्हणटा निमणे सुवातेर Be strong in the Lord. जेजू सोवे मजबूत जायात. Do not give in to the wiles and deceitfulness देंवचाराच्या of the devil. देंवचाराच्या ताळण्याक सांपडो नाकात. Thank देवाच्या you. उतरान मजबूत जायात. Thank you, Lord, for teaching us the traps of Satan. दुनिया तुवें आमकां शिकयलें म्हूण हे गूट देंवचाराचे लातेऱ्यो. Thank you for showing us, O Lord, when Saul disobeyed, that very moment he lost his kingdom. ओत्मीक वाठारांत ज्या दिसा सावलून तुजें तें पिशेपण केलें, तुजो मानामेंत आपल्या हातींत घेतलो, त्याच दिसा ताची राजवडकी तुवें ओत्मीक वाठारांत काडून घेतली. What happened in the spiritual realm was manifested in the natural realm. जें कितें ओत्मीक वाठारांत जालें तेंच सैमीक वाठारांतूय दिसती पडलें Thank थोड्या you for वेळान. showing us that David was anointed as a king in the spiritual realm, but it did not happen in the physical realm that very moment, but he had to go through test after test and pass the test. आनी आमगे तुका आर्गां दिता हांव दुनिया, तुवें दाविदाक आदीं फुडेंच विचून काडलोलो अशें म्हूण आमकां कळोन येयलां. जेन्ना सावलू पातशाय परिक्षेक फेल जालो तेन्ना तुवें विचून काडलोल्या त्या मनशाक तयार केलो. Father, we thank you बापा आमी तुका आर्गां दिता हांव, for teaching these truths. ही स्वता तुवें आमकां शिकयली म्हूण. From today, we promise you to be vigilant, आयज जावन आमी बरी चतूर रावतलीं आमच्या जिवितांत, watchful, सुडसुडीत, because we realize कित्याक आमकां कळोन आयलां our fellowship, our relationship with you will become deeper and intimate only when we walk in that unconditional love. आमची सोयरीगत तुजे भितर अदीक आनी अदीक खोलायेची मोगाची जातली जेन्ना आमी शिम्मेर नासलेल्या मोगान जियेतलीं तेन्ना. But when we get offended, पूण जेन्ना आमी अकमानीत जातलीं, we not only hear the voice of the stranger, आमकां न्हूच दुस्मानाचो देंवचाराचो ताळो आयकोंक येतलो न्हय, but we ourselves will get into captivity and trap of Satan and become the prisoner of Satan. पूण आमी जातलीं देंवचाराच्याच कोरन्याची आनी देंवचाराच्याच सोबक्यांत आमी सांपडटलीं. Carrying out no longer your will or our will, but only the will of Satan. तुजी खुशी आमी करचें ना, पूण देंवचाराची खुशी आमी करतलीं. Thank you for showing us this truth. आनी हें अशेंच घडटलें जरी तर तुजें उतरा प्रमाणे आमी चलो ना जाल्यार हो सोत तुवें आमकां उगडापें केलें म्हूण आमी तुका आर्गां दिता. We thank you, Lord,
हांव तुका आर्गां दिता दुनिया, what we have heard, जें कितें आमी आयकलां we shall surely put it into practice. तें आमी आमच्या जिवितांत वेव्हारांत घालतले म्हूण. Ready to forgive भोगसूंक सुडसुडीत, unconditionally कांयच एक दवरिनासतना and walk in your love unconditionally. आनी तुज्या मोगान चलोवंक शिम्मेर नासलेल्या. We thank you and we praise you. आमी तुका आर्गां दिता आनी वाखाणटा बापा, In Jesus' name. जेजू क्रिस्ताचे नांवी. Amen. आमेन. Can you take off your belt? Can you move your neck? Up and down. Is there any pain? Is there any pain? No pain. Everything is gone. Sorry? There's a lump there? What is that? Just ask her. A little pain is there? A little pain is there? Okay. Close your eyes. Father, I thank you for touching her and loosening her in Jesus' name. Thank you. Now, finish? Finish? Good. Hallelujah. Hallelujah. She is still surprised what happened to her. Thank you, Jesus. I like that smile. Praise the Lord. When you walk in love, when you walk in forgiveness, not only you will be blessed, but much more than that, you will be a blessing in the kingdom of God. You will be destroying the work of Satan wherever you go. Your very presence will bring God's glory, because God is love. And when you are walking in love, you are walking with God. A person who is anointed looks with the eyes of God. A person who is not anointed looks with the eyes of the world. With whose eyes are you looking? जो माकलोलो आसा तो देवाच्या दोळ्यांनी त्रासाक पळयता. जो माकलोलो ना तो संसाराच्या दोळ्यांनी संसाराक त्रासाक पळयता. कोणाची मागणी आमचीशी आसा? Hallelujah. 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 Now Eliab tried his best. Satan used Eliab to trap David. Did David get into the trap? सो घरा एक तो लातेरी घालतालो तो घालतालो. आतां पयल्या थिंगा घराक टिफीन घेवन गेलोले कडेनूय तेजो भाव तेका लातेरी घालता. आतां तो ते लातेरींत पडलो वो ना? Come on, you know, when you read the passage, you say, oh, God helped David to fight Goliath. My friend, before God could help David to fight Goliath, David had to pass the test of offense. If David had to get offended with his brother, praise be to God, God's anointing would not show up in that battle, and David would have lost the battle. चिंतू या म्हणटा हांव एक प्रश्न घालता. चिंतू या जरी तर तूं दावीद आसलो आनी हांवूच तर दावीद आसलो जाल्यार हांव म्हणटालो आड तुजी घरांत दादागिरी करता ती पुरो पायचे मुखार. हिंगा तुजी दादागिरी चलची ना. हांव म्हाका जाय तेंच करतलो हिंगा, कित्याक हांव घरा ना आतां. हांव आनी हूंय आहा. प्रेज द लॉर्ड. वय वना आमी थंड करतली आहली तेका. आमी दावीद जाल्लीं जाल्यार पूण तो थिंगाय तेका नो प्रॉब्लेम. तुका कितें म्हणोंक जाय तें गरम उदक घाल, पूण हांव थंड आहा, म्हाका कांय जावचें ना. आनी जरूय तर तो थिंगा होकमानी पळय परिक्षेचेर परिक्षा. मागचे पयलीं परीक्षा, मागच्या उपरांतूय परीक्षा. पायन ताका टिफीन धाडून अरण्यान धाडल्या भाशेन थिंगा जेजूक धाडलो. देवा पळयत वचम्यान अरण्यान देवाचो वतमो ताका अरण्यान घेवन गेल्लो. हिंगा आतां परतून ताका हेका हाडला. Hallelujah. आनी जरी तर तो हिंगा फेल जालो तो आनी फुडें पावता. Do we fail with our loved ones? आमी आमच्या मोगाच्याची हारतात वय वो ना? Come on, talk to me, please. एक्चुअली ताका सोल्दादान कोणें तरी हें करूंक जाय आसलो, म्हणूंक जाय आसलो तूं कोण रे हिंगा? तुका आमी वळखना, तूं हिंगा कितें करता? वच बाय. पयल्यार ताचो भाऊच ताका कोत्ता. वयता थिंगा तुजे भाव आनी भयण्योच तुका फुगार करतली. तीच तुजेर गरम उदक घालतली.
not brother and sister, your loved one, okay? Others they'll think only brother and sister are enemies and all that. You please ना correct ते that. हें बायले आनी घोवागे कांय जायना भावां लागून भयणी लागून म्हणून जायत जाता Husband and wife, they don't quarrel. ना हिंगात चड किश नाय सगले अरे वयत थिंगा रेतीर शिवोली रेतीर इंग रेतीर मडगांव रेतीर पणजी रेतीर मेर्ची रेतीर सगल्या रेतीर चलता आनी झगडी कोणी पण बायले हुंयच्यान जाय घोव आनी बायल रेतीर आसताय भाव आनी भयणी आसनाय रेतीराक आनी गोंया हिंगा कंटिन्यूस एवरी लायन इज फूल ऑफ रेतीर आतां आमगे बरें व्हडलें जावपा हिंगा सो ताका लागून हांव भाव आनी भयणां मदें हें कोता Praise God. तुका आत्यान केश मेळ्ळी No, no, I am just saying it means any of your loved one, not only brother and sister. करेक्ट बट चड आतां काल बीन ब्रदर सिस्टर जालें आहा थोडें काल पेपराचेर बीन ब्रदर सिस्टर कितें जालें Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Just take a pause and ask yourself, with my loved one, when the pressure comes, do I behave like David or am I like Eliab? कोर्टान परवानगी दिल्ली आसा 2 मिनटां थंड चिंतपाक हांव कोणा भाशेन जियेतां व्हडल्या भावा भाशेन वो धाकल्या दाविदा भाशेन जियेतां म्हज्या जिवितांत तपासूंक And if you are living like Eliab, there's no future for Eliab. जरूय तर आमी एलियाबा भाशेन जियेतात गरम तकलेची तिडकेची जाल्यार एलियाबाक आनी फुडार ना ते भाशेन आमकांय आनी फुडार ना Praise the Lord. Hallelujah. Now you can go home and read that passage. David fights against Goliath and David has won the match. आनी तुमच्यांनी म्हणटा घरा वचून वाचूंक जाता फुडें कितें आसा तें सामुएलाचो पयलें पुस्तक 18वो हावेसूर तो फुडाराक कशे भाशेन तो 18. 18वो हावेसूर कशे भाशेन 17th chapter. 17वो हावेसूर Yeah. 17वो हावेसूर सॉरी पयलें पुस्तक Okay. कशे भाशेन तो घेर जिखता दावीद गोलियाथाची आड वेता आनी घेर जिखता तो Now David is coming back to the city along with Saul. आतां घेर जिखून दावीद सावलू सांगाता पोत्तून शारांत येता Now they are all coming together. सगळे बराबर येतात And 18 verse 6. आनी 18वो हावेसूर 6वी वळ David is saying that he was coming back after the battle, and the woman came out of the city of all Israel singing and dancing, and they came to meet King Saul, not David. Listen, they came to meet Saul, okay, with tambourines, with joy, and with instruments of music. त्या दिसांनी फिलिस्तीवकाराक मारून दावीद परतो येताना इस्रायलाच्या सगळ्या शारांतल्यो बायलो ढोलकाशी आनी वेण्णूच्या आवाजार गायनां करीत आनी नाचत सावलू राजाक मेळूंक आयल्यो दाविदाक न्हय सावलू राजाक मेळूंक आयल्यो And the women began to answer one another as they played that Saul has slain his 1,000, David is 10,000. त्यो बायलो नाचून म्हणटाल्यो सावलून आपले 1000 मारले आनी दाविदान 10,000 मारले Now, did they come to meet Saul or David? कोणाक मेळोंक आयल्यो त्यो Come on, talk to me. Now, did David do something good for the people of Israel? Come on. And he has just won the battle and is coming back, and the women are singing, Saul killed 1,000, David killed 10,000, and the king who was so good to David now is so angry with David. सावलून आपले 1000 मारले आनी दाविदान 10,000 मारले सावलू एकदम तापलो आनी ती उतरां ताका बिलकुल मानली नात How many times it has happened in your life that you with your whole heart did something good, but somebody else spoke something that caused misunderstanding, and the very person whom you did so much of goodness, that person has come against you and is angry
and he really wants to kill you. दाविदान बऱ्या मनान त्या घेरांत वांटो घेतलोलो वयव ना, ताका चावून घालपाक कांय घेवंक नासलो वयव ना, सावलूक चाळून घालपाक घेतलोलो ना, पूण कोण तरी येतात आनी सावलूक दाविदाची खबर सांगतात पळय. No, I'm talking about in your own life. Here nobody is saying that song made the difference. आमच्याय जिवितांत म्हणटा आमी बऱ्याक म्हूण गेलेली आनी कोणे तरी बोलतेच कितें बरें तें उलयलें आनी तें दुसऱ्याक मानूंक ना, अशें घडटा आमच्या जिवितांत. Come on, talk to me. Was that false accusation? Was that mistreatment? Was there something bad that was done to David? Come on. What was David's response? You know what happened to Saul? He was so angry that he took a javelin and he hurled it on David because he wanted to kill him. 1 minute, brother. 1 minute. 8वे वळींत लेट अस सी, सावलू एकदम तापलो आनी ती उतरां ताका बिलकुल मानली नात आनी ताणें म्हटलें, कितें म्हणटा तो पळयात तो, दाविदाच्या नांवार ताणें 10,000 घातले आनी म्हज्या नांवार फकत 1000. पळय, जेन्ना कोणूय कितें म्हणटा दुसऱ्या बद्दल वडवीक, ती आमी पत्तून गुणायता, तोय ती गुणायता. When you see somebody else is appreciated, okay, what happens to you? गुणावपाक जाता पूण गुणायन ती खुशाल जावपाक जाय, पूण ताका ती खुशाल काय हाडिना. पयलेच म्हणलें सावलू एकदम तापलो, ती उतरां ताका बिलकुल मानोनात. एकूच पावटी आयकोन तर तो तापलो आनी बिलकुल मानोंक नात. तो पत्तून तीच उतरां आयकोता तकलेन तेज्या, जाल्यार कितले पावटी तो तापतलो आनी कितले पावटी ताका बिलकुल मानची नात. How many times when somebody appreciates somebody else, you really gave your heart, but somebody else was appreciated, somebody else was chosen, and you were rejected? What happens to you? कितले पावटी आमकां जेन्ना दुसऱ्याक मान्यताय मेवता तेन्ना आमचें शिजता. Come on. Somebody else is being praised. दुसऱ्याची वाखाणणी चलता तेन्ना कितले जाणांक आमकां राग येता, आमी तापतात, आमकां बिलकुल मानिना. And look at the anger. The anger has led him into a murder. आनी मागीर कितें म्हणटा Takes a पळय, javelin and he wants to kill तो David. दीस जावन जेन्ना हें तेणें आयकलें कांतार, सावलून आपले 1000 मारले, दाविदान 10,000, तो पत्तून तेज्या कानान ताका तेंच उतरां तो म्हणूंक लागलो, तेजे नांवार 10 घातल्यात, म्हज्या नांवार 1000. तो दीस तान सावलू दाविदाक बरे नदरेन पळेना जालो. आनी दुसऱ्या दिसा देवान धाडलेल्या मेड्या, सॉरी, वॉट इज दिस थिंग यू आर सेइंग, जॅवलिन, 10. देवान धाडलेल्या मेड्या ओतम्या, Okay, read 11. ताणें मनांतल्या मनांत म्हटलें, हांव ताका वंटी किळायतलो, आनी एक दीस हातांतलो भालो दाविदाचेर शेवटून मारलो आनी 2 पावटी ताणें तो चुकयलो. प्रेज गॉड. पळय, कोणाची उतरां दाविदान कांय ती बायलांक पयशे दिवन वो कितेंय करून पाटी कितें करून म्हणोंक लावंक ना, ती तेणीच म्हणल्यांत. त्या कोणे बोलत्यानूच म्हणलोल्याचो राग घेवन तो कितें करूंक सोदता तो पळय. हातांतलो भालो दाविदाचेर शेवटून मारलो, 2 पावटी ताणें तो चुकयलो. Was David a blessing to Saul? हांव ताका वंटी किळायतलो. Was David a blessing to Saul? दावीद एक बेसांव आसलो सावलूच्या जिवितांत, वय वो ना. But when he heard the words, what is he going to do? पूण He's जेन्ना going to strip him from his own life and kill him. पूण जेन्ना ही उतरां ताच्या कानार पडलीं तेन्ना तो कितें चिंतता, ह्या मनशाक जो बेसांव कशें ताका जिवितांत आयला ताका तो जिवेशी मारूंक सोदता. Do we get into offense? What will offense do? Offense will make you hear the voice of Satan in such a way that every kind of evil will happen through your hands. आमी जेन्ना अपमानीत जातात तेन्ना आमच्याय तोंडांतल्यान असलीच सावलू भाशेनूच उतरां भायर सोदतात आनी सोल्ल्यांत, वय ना. तो मेल्यार बरो, तो फोंडांत पडल्यार पुरो, ताका जिवो मारून दिसता. आयकलां तुमी केन्नाय कोणाची उतरां?
Not in Goa, only in Bombay. होय मुंबईच्यो टीव्हीचेर पयल्या आयकोंक नाही सिरियलांत म्हणून जाता तें चडशें. Praise the Lord. Please ask the witness, how did David react after doing so much of good? What was David's response? सगळ्याहून व्हडलो त्रास जे 40 दीस आनी 40 रात हे न्हिदोन आसतना भियेवन रावलोले तेंचो त्रास ताणें सुटावो केलो त्या गोलियाताक मारून. येदें व्हडलें बेसांव जाला तो इस्रायलाच्या देसाक आनी पळय ताका कसलो ट्रातामेंट कोत्ता. बऱ्याक गेल्ले कडेन त्रासांत पडला. What was David's response? पूण असल्या वेळाचेर हो तेस्तुमूय आमकां कितें दाखयता, कितें कशे भाशेन तो वागता. Is David retaliating, getting offended or anything? तोय रागा बरीत जाता सावलूचेर, तोय सोयेक सोदता ताका जिवेशी मारूंक. Is he saying, listen Saul, God has anointed me to be the king, you are no longer a king, I am the king? वो तो ताका सांगता, तोंडाक तोंड लागता आनी म्हणटा पळय तुजे दीस काबार जाले, म्हाका ऑलरेडी मागलेलो आसा तूं सोडून. And because I am a king, I could kill Goliath. You being a king, you could not kill Goliath. आनी म्हाका देवान मागला आनी राजा केला, ताका लागून म्हजेशी ताका गोलियाताक काबार करूंक जालो. Did he boast of what he had done? ताणें बोडाय मारली आपणें कितें केलां ताची. Come on, look at the witness, please, and ask a question to ourselves. गवायकेचेर नदर मारूया. Are we imitating this witness? गवायकेचेर नदर मारूया आनी पळोवया आमी हाचे भाशेन वागता, ह्या तेस्तुमया भाशेन वागता, ह्या गवायके भाशेन वागता. And look at the verse number 12. Saul was afraid of David साऊलू दाविदाक भियोंक लागलो because the Lord was with him. कित्याक सर्वेस्पूर दाविदा My friend, remember, the more and more people mistreat you, people do all kinds of nasty things to you, and you are walking in love. Praise be to God, the creator of heaven and earth is walking with you. बरे भाशेन जाणा जावया, तूं कोणाचें बरें कोत्ता आनी तुजेर आड ओकमान येता, आडमेड्यो येता, कोणूय तुका जिवेशी देखून मारूंक सोदता इतलें, कोणूय तुका कोर्टांत व्हरूंक सोदता, तूं कोर्टांतूय तुका घातलेलो आसा. But if you are walking in love, आनी तूं मोगान चलता, तुका कोर्टांत you मेला, are walking in forgiveness, तुका त्रास कोता, तुका वाट दिना घरांत वचपाक, तुका मोटोर वचपाक, सायकल व्हरपाक, मोटरसायकल व्हरपाक तुका सुवात ना, आडायन दवरलेलो आसा आनी तूं तरी आसतना मोगान चलता जाल्यार देव तुज्या सांगाता चलता. hallelujah. But now somebody is doing something wrong to you and you are offended. Remember, you can pray to God, but God is not with you. पूण Are you जरी with तो me? तुका येन्ना ओकमान जाता आनी तूंय ताका ओकमानीत कोत्ता, Somebody has wrongly mistreated you. तुका फावो नासतना कोणें तुजेर वायट केलें, Somebody has wrongly done bad to you. कोणें तुका फावो नासतना तुजेर आड आयला And you get offended. आनी तुका राग येता, Now God is not on your side. जाल्यार देव तुज्या सांगाता ना. So in a day, how many times God is on our side? तर दिसा कितले पावटी देव आमकां आमच्या सांगाता आसलेलो दिसती पडटा. Nobody wants to talk. कोर्टान सोयेक दिल्लो आसा तुमकां तोंड उदकें करपाक. David is saying, God was with me because I learnt a beautiful lesson. No matter what people do to me, it does not matter. What matters is, am I responding God's way? Then God is with me. I'm not responding God's way, God cannot be with me. हालेलुया. Are जरी you with तर me? फावो नासतना ओकमान येतात तेन्ना हांवें तर देवाच्या उतरा प्रमाणे मोगान वागलो जाल्यार जेरूल देव म्हज्या सांगाता आसा. जरी तर हांव रागान वागलो, कित्याक हांवें तें करूंक ना न्हू, म्हाका कित्याकूच म्हणलें, म्हाका कित्याक कोर्टांत घातलो, हांव तांकां कसोच सोडचो ना, हांवें कांय करिनासतना तेणी म्हाका अशें केलां म्हणटकूच जरी तर हांव हे भाशेन रागान चल्लो जाल्यार हांव देंवचार म्हजे सांगाता चलता न्हय देव. Praise the Lord. So this evening, what's your decision before you leave this place? तर हे सांजेच्या वेळाचेर आमचो निर्णय कसलो, ह्या जाग्या वेले आमी भायर सरून वेचे आदीं वो हें पयलो भाग आमी सोंपयचे आदीं आमचो निर्णय कसलो, कोर्ट आमकां प्रश्न कोत्ता. Come on. कोर्टाक जबाब जाय.
Come on. Ragak rag din. So till now what we have seen, is there an advantage for you when you walk in love, especially when you are mistreated, or is there a disadvantage for you when you are mistreated? सो आमकां आसा फायदो जेन्ना कोणूय आमकां सारको त्रातार करिना तेन्ना कोणूय आमकां माल त्रातार कोत्ता तेन्ना आमकां फायदो आसा वय वो ना? Come on. कोणूय आमकां ओकमान केल्यार आमकां फायदो आसा काय ओकमानाक ओकमान दिवन फायदो आसा? सांगात. कोर्ट जबाब मागता. Okay. ओकमानाक ओकमान दिवपाचो. Now Saul is so annoyed with David that he wants to kill him anyway. He's searching for him and wants to kill him. सावलू इतलो रागार जाला दाविदाचेर तो ताका सोदता. कित्याक सोदता? ताचेची बोगसोणें मागोंक वो ताका जिवेशी मारूंक. Now in the 24th chapter, very interesting, please listen to this. In the 24th chapter, Saul has come with 3,000 soldiers, chosen soldiers, searching for one David. 24व्या वेसरांत Saul is coming in search of David with 3,000 chosen soldiers. पळय सावलूचो राग खंय पावलेलो आसा तो. 3,000 सोल्दादांक घेवन तो दाविदाक एकल्या मनशाक सोदूंक भोंवता. He's searching and he can't find him. सोदता आनी ताका तो दावीद मेळ्ळो ना. So he goes into the cave to take some sleep. आनी तो वेता एका भिडांत भुंयारांत आनी न्हिदोंक वेता. And praise be to God, in the same cave is David and his men hiding. आनी त्याच भुंयारांत दावीदूय आनी ताचे मनीस थंय लिपोन आसतात. 3,000 soldiers are outside the cave. 3,000 सोल्दाद भुंयारांतचे भायर आसात सावलूचे. And Saul is all alone. आनी सावलू एकलोच भुंयारांत आसा. Now watch this. आतां पळयात. One of the men of David tells David, दाविदाचो एकलो मनीस दाविदाक सांगता, this is the day that the Lord has said to you, हो आयचो दीस देवान सारको मिचून काडला तुका. behold, I will deliver your enemy into your hands. देवानूच अशें बरयलोलें आसा, एक दीस हांव तुका तुज्या दुस्मानांक तुज्या हातीन घालतलो. Now you may do whatever seems good to you. आतां जें कितें बरें दिसता तें तूं कर. And David arose आनी दावीद उठलो and cut off the skirt of Saul's robe. आनी जें आंगोस्त्र सावलूचेर आसलें न्हिदलोले कडेन ताणें ताचो आंगोस्त्राचो कुडको कातलो. David did not cut off his head. दाविदान सावलू राजाची तोकली कातरूंक ना. He cut off his skirt. ताचे आंगोस्त्राचो कुडको कातरलो. Praise the Lord. Now it was very common in those days that a man could go and kill the king and become a king. तो त्या तेंपार हें सारकें कॉमन जालेलें की जो राजा जावचो आसलो तो आदल्या राजाक जिवेशी मारतालो आनी राजवटकेर चडटालो. But the Bible says when David cut off the skirt, a small piece of the skirt, David's heart just began to cry. He was very sad. Verse number 5. दाविदाच्या मनशांनी ताका म्हटलें, पळय तुज्या दुस्मानाक तुका बरें दिसता तशें करूंक हांव ताका तुज्या हातांत घालतां. अशें सर्वेस्पर उलयलोलो तो दीस आयज पावलो. म्हणटोच दावीद उठलो आनी लिप चोरयां ताणें सावलूच्या आवरणाची देग कातरली. Hallelujah. Hallelujah. पूण सोवी वळ पूण मागीर सावलूच्या आवरणाची देग आपणे कातरली म्हूण दाविदाक खंत भोगली. दूख